ह्या सरकाराक विटल्या. ह्या सरकारान ताळमेळ कांय दवरुना. तुमचे सारखे भुरगे जे आसा तांचे कडच्यान सुद्दां ह्या सरकारांतल्या मंत्र्यांनी पयशे घेतले नोकरे खातीर. हे तांच्याच सरकारांतले आमदार उलयता. वेर इज द क्वेश्चन. महागाई आज गॅस खंय पावला, भाजी खंय पावल्या, तांदूळ खंय पावल्या, गंव खंय पावल्या, साखर खंय पावल्या, याचो सगळो सारासार विचार आमच्या गृहिणी बरोबर कुटुंबान करपाचो आसा. आणि त्यानंतर खरी गोष्ट अशी आसा की मगो पक्षान 17 वर्सां जे राज्य केलां पळय ते पळोवपाचें आसा, गरज आसा. त्यानंतर काँग्रेसीन तोडफोड राज्य केलें ते पळोवपाची गरज आसा. आणि घाऊक पद्दतीन तोडफोड करून घाणेरडे राज्य कोणी चलयलें, भारतीय जनता पक्षान कशें चलयलें हें पळोवपाची आवश्यकता आसा. आनी ताजे वयल्यान लोकांनी डिसिजन घेवपाचें आसा की नवी सकाळ गोंयांत येवपाक जाय. नवी सकाळ गोंयांत आयले शिवाय गत्यंतर ना हें लोकांनी ठरोवपाचें आसा. आनी आमी एकूच तुमकां उतर दिता की जी एडमिनिस्ट्रेशन, जे गव्हर्नन्स मगो पक्षाच्या कारकिर्दीत आशिल्लें तें गव्हर्नन्स दिवपाची जबाबदारी मगो पक्षाची आनी तृणमूल काँग्रेसची आसा. आनी मगो पक्षाचें गव्हर्नन्स कशें आशिल्लें हें तुमी 8 दिसां पयलीं जस्टीस, रिटायर्ड जस्टीस फर्दिंद बेलो हांणी एक स्टेटमेंट दिलो की आपूण जनता दलाचो आमदार आशिल्लो. 1963 ते आज पर्यंत सगळीं सरकारां आपले दोळे मुखार आसा. द बेस्ट गव्हर्नन्स, बेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन फ्रॉम दीस इज MG पार्टी, दॅट टू इज त्या वेळा वयल्यो चीफ मिनिस्टर शशिकला ताई काकोडकर. हो स्टेटमेंट हांवें प्रसिद्ध करूना, तुमी प्रसिद्ध केला, मिडियान आनी वर्तमानपत्रां लायला. हाजे वयल्यान एक लक्षांत दवरा, भुरग्यांक यंग जनरेशनान लक्षांत दवरपा सारकें. तुमकां जर योग्य नेतृत्व मेळ्ळें, योग्य न्याय जर मेळटलो जाल्यार मगो पक्ष आनी तृणमूल काँग्रेस हीच योग्य न्याय दिवंक शकता. म्हणजे आयपॅक ह्या जी कंपनी आसा तांच्या मार्फत की आमी युतीचें हें करुया आनी तातूंत म्हापसा आमकां दिया. आनी त्या खातीर संघटना दृश्टिकोनांतल्यान विचार केल्या नंतर मगो पक्षाचें डिसिजन तुमकां हांवें आतांच सांगलां. हें मगो पक्षाचें डिसिजन आसा, एक्झिक्युटीव कमिटीन घेतिल्लें डिसिजन आसा. आनी बिईंग अ सोल्जर ऑफ द पार्टी आय हॅव टू बॅक दॅट. In politics, when the elected member of the representative of GOA assembly leaving the party, what we call is monkey. ताजे जर अशी परिस्थिती आली जाल्यार हाच्या खातीर आमी कितें करूं, आमी एक्शन ही घेवप हे पॉलिटिक्सांत कांय नासता. देवाचा आशीर्वाद घेतलेला आमी हांगा. सुदीन भाई आमच्या हांगासर प्रचाराक येयलेले आसा. आज जे आमचे TMC आनी मगो पक्षाचे युती जाल्लेली आहा तेजे उमेदवार हांगासर म्हापशान आसा. ताका सपोर्ट दिवपाक सुदीन भाई येयलेलो आहा. हांव तेंचे मना पासून आभार मानता. आनी तेंचे सगळे जे MG जे कार्यकर्ते अधिकारी आहात सगळ्यांचे मना पासून आभार मानता. तेंच्यांनी हांगासर आयज येयल्या बद्दल. आयज आमी डोर टू डोर म्हणजे संयुक्त रितीन आमी डोर टू डोर करता. MG आनी तृणमूल आतां वॉर्ड नंबर 10च्यान सुरवात करतले. तर मागता म्हापशेकारां खातीर आनी सगळे आमचे गोंयाच्या जनते खातीर तेंचे कडेन कितें ह्या फावटी MG आनी तृणमूल युतीचे सगळे जे आहात कॅन्डिडेट तांकां भोरगोस मतांनी निवडून हाडपाचे, जेणे करून हे जे BJPचे सरकारान जे लोकांचेर अन्याय केल्लेले आहा, जी म्हारगाई वाडोवन लोकांक हें केल्लेलें आहा, डिमॉनिटायझेशन करून हें केल्लेलें आहा, तरेतरेन म्हणजे लोकांक फक्त हॅरेसमेंट केल्लेलें आहा. आनी तेज्या शिवाय लोकांक कांयच मेळोंक ना. हांगासर तुमी कितेंय पळया, जी म्हारगाई वाडलेली आहा ते आसातूच, परत टॅक्स डिफरंट तरेचे टॅक्स, मागीर जे आमच्या देशाच्यो संपत्ती विकपाक चालू आहा, गोंयानूय तशेंच चालू आहा, ह्या सरकारानूय तशेंच केल्लेलें आहा. तर हेजर एकूच उपाय आहा, ह्या सरकाराक घरांत हाडपाचो.